आज आमच्या सगळ्या समस्त गोंयकारांक गोंय घटक राज दिनाची उनोदीत परबी। आयच्या दिसा आमचे गोंय राज्य स्थापीत जाल्लें। आयज आमच्या पुर्वजांनी आमच्या क्रांतिकारांनी आमचे गोंय आमकां लागून झगडून पोर्तुगीजां पासून झगडून आमकां लागून राखून दवरलेलें आसा। पूण आयज ते आमचे पुर्वज जे आसा तेंच्यांनी झगडून आमकां लागून जे राखून दवरलें तेजो आयज आमकां व्हॅल्यू खबर आसा, तेजो आयज आमी व्हॅल्यू दवरलेलो आसा ना। कित्याक आयज तेंच्यांनी आमकां लागून आमच्या फ्युचरा लागून ह्यो जमनी हे जागे सगळे आमकां सांबाळून दवरलेले आसा। तशेंच आमी आयज तेंकां लागून आमच्या फ्युचरा लागून आमी ते सांबाळून दवरता ना। कित्याक आयज आमच्यो जमनी हातीन ना। कित्याक आयज ज्यो दिल्लीच्यो पार्टी आसा त्यो दिल्लीकारांक आमच्यो जमनी आमचे जागे विकीत आसा। तशेंच जे आमचे गोंयांत जे रायट्स आसा ते आमकां मेळना। कित्याक लागून हे थोडेशे पयशां लागून आमचे रायट्स आसा ते भायल्या लोकांक विकीत आसा आनी भायल्या लोकांक आमचे रायट्स सगळे भायल्या लोकांक मेळत आसा। तशेंच जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील आसा ते आमी लास्ट टायम आमचो जो विरेश बोरकर आसा RGPचो MLA तेणी असेंब्लीन मांडलेलें, तेका कोणी सपोर्ट केल्लो ना। जर तुमी खरेंच गोंयकार म्हणटा, तुमी सगळे इलेक्शना टायमार आमी गोंयकारांक सपोर्ट करता, आमी गोंयकारांचे सगळे कामां करता म्हणटा, पूण जेन्ना आमचो विरेश बोरकरान जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील असेंब्लीन मांडलें तेन्ना कोणी सपोर्ट करूं ना। तुमकां जर खरेंच गोंयकाराचें पडलेलें आसलें जाल्यार तुमी पयलीं गोंयकार हो कोण तो सांगपा जाय आसलो। तशेंच आयज आमचे जागे फक्त आमच्या नांवार फक्त म्हणजे नांवा पुरती आसा, ते आमचे अजून नांवार जाल्ले ना। जे आमचे ओनरशीप मेळपा ते आमकां मेळिल्लें ना। तशेंच जे कायदो आसा कायदो आमकां लागून अजून जाल्लोच ना। तो फक्त भायले ज्यो दिल्लीच्यो पार्टी आसा तेंकां लागून जो कायदो हो जो आमकां कायदो मेळपाचो आसा तो तेंकां मेळटा। तशेंच जॉब्स आयज खुबशे आमचे भुरगे शिकोन बेकार आसा। हे जॉब ना म्हणून थोडे आमचे जॉब मेळना म्हणून जो भुरगे भायर वयता हेका जबाबदार कोण? हे ज्यो दिल्लीच्यो पार्टी आसा त्यो। कित्याक हे जे आतां थोडे पयशा लागून तशें सांगले पयलीं सांगून थोडे पयशा लागून हे जॉब्स भायल्या भुरग्यांक विकता, म्हणजे आमचे गोंयचे भायरचे भुरगे आसा तेंकां विकता। आयज आमचे भुरगे अक्षरशा खूब त्रासान पडलेले आसा, तेंची फॅमिली त्रासान पडलेली आसा। आयज तेंकां जॉब मेळना, ते शिकोन टेन्शनान आसा। जर हांव आतां प्रत्येक ईच एंड एवरी जो पंच मेंबर आसा, जो MLA आसा, जो ZP आसा तेंच्यानी ईच एंड तसोच आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट तेंच्यानी ईच एंड एवरी पर्सनान चिंतपा जाय। जर हे जर अशेंच जर आमचें चलत रावलें जाल्यार फाल्यां हें गोंय आमचे हाती भायर वचपाक टायम लागपाना, हें गोंय नश्ट जावपाक टायम लागपाना। तर ईच एंड एवरी गोंयकारान चिंतपा जाय की आमचें जर फ्युचर जर आमकां सांबाळपा जाय, आमच्या भुरग्यांक लागून जर हे जागे, हे जॉब्स, ह्यो जमनी सगळें जर सांबाळपा जाय जाल्यार आमी आमचें गोंय परत हातीन हाडपा जाय। आनी जर हें गोंय हातीन हाडटलो जाल्यार थंय आमकां रिजनल पार्टी जी आमची RGPची पार्टी आसा तेका सपोर्ट करून आमकां आमचें गोंय हातीन हाडपा जाय। आयज एकूच आमदार आमचो आसा RGPचो विरेश बोरकर, तो गोंयकारां लागून झगडटा, गोंयच्या हक्का लागून झगडटा। तशेंच जर आमकां फुडें आमचें गोंय हातीन घेवपा जाय, आमच्या भुरग्यां लागून आमकां झगडपा जाय, आमच्या भुरग्यां लागून आमचें गोंय सांबाळून दवरपा जाय जाल्यार आमकां RGP पार्टीक सपोर्ट करपा जाय। देव बरें करूं।